सुरक्षा म्हणून कितें काय असले म्हणून कितें काय पुलीस बी काय नाही असले पण चालत ना म्हणून ते मारपा कित्याक कॉमेंट करता पण ते झगडी जाली बाकी काय म्हणून सगळं त्रास व्हिडिओ ट्रेलर काय झगडी झाली हय आमी पयलें मुखार तोंडान भुरगे चालना सगळे उरले कोणाचे अर्धे अर्धे वर्स चिड्डोळ सीएम कितें म्हणटालो कितें शॉक येता अशें कितें म्हणून ते कितें केलं प्रॉब्लेम आहा मारून गेले शॉक केली शॉक येता शॉक म्हणून बोबाळ करून हें जालें म्हणून गोंयांत उडली स्टेटमेंट करता म्हणजे बरें चलो सो आज वी विजिटेड दी असिलो हॉस्पिटल आनीक खूब दुखाची गजाल जेन्ना एक ट्रेजेडी जाता आनीक ह्या ट्रेजेडीक वी हॅव लॉस्ट 6 लायव्स आनीक जे शिफ्ट जाले म्हाका दिसता ऑलमोस्ट अनदर 5-6 आर इंट्युबेटेड इन गोवा मेडिकल कॉलेज सुरवातेक आमी गोवा मेडिकल कॉलेजीन गेले आनीक थिंगा कॅज्युअलिटीनूय जायते इंजर्ड लोक आसात सेवरल पीपल वर बॉट डेड आनीक म्हाका दिसता डेफिनेटली फॉर द फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा सच एन इन्सिडंट हॅज हॅपन्ड आनीक what measures were taken, whether measures were in place. I believe Amche Adhyaksh, so he was there for this Jatra in the night and it happened at around 2:30. We will definitely brief the press, but we stay, aaj ami sogle je innocent lives were lost and we stay with their families. We are asking that there has to be an inquiry. There has to be inquiry into why such incident happened, whether happened because of hypoxia, whether it happened because there was a fight. Some people say that there was shock, whether measures were taken with regards to disaster management failure. These are all questions and we are analyzing. Definitely we will come back to you all, but today we stand in solidarity with all the people. Innocent Amgele Goenka Raj have died and his Jatra annually happens. But what went wrong? Why it went wrong? This seems to be an administration failure which we will speak to you in detail. हांव मनीषा उसगांवकर काँग्रेस जनरल सेक्रेटरी. आज आमी हांगा आयिल्ले आसात कित्याक काय म्हणल्यार आज तुमी पळयलां आसतलें की जत्रोत्सव भावीक सगळे आमची भावना लयराईची जात्रा म्हणल्यार एक स्टेट फेस्टिवल केल्लें आसा. अशी दुख्खद घटना घडची न्ही तांचे दुख्खान जे पळय हातून वायट जाल्या हांचे दुख्खान आमी शामील आसा. तशेंच जे पळय कोणाक दुखापत जाल्या ते बेगीन हे लयराई आईन तांकां बरें बेगीन करून घरा धाडचें. आनी तशेंच हांव म्हणटा आतां आमी स्टेट फेस्टिवल ताका डिक्लेअर केलां तेन्ना ताजें मॅनेजमेंट मातशें सरकारान लक्षांत घेवपाक जाय आशिल्लें. आतां काल हाका कारणीभूत कितें जालें कित्या खातीर जालें हजारांनी पोलीस आशिल्लो जाल्यार ते टायमार तो खंय आशिल्लो हाजेर सरकारान मातशें लक्ष घालपाचें. आनी हांव म्हणटा की आतां पयला आमी आसतले हे आतां धोंड वतात प्रत्येक गांवांतल्यान वाड्या वयल्यान कितले धोंड वतात हाचो एक आंकडो आसपाक जाय. आमी सुद्दां तांकां तळार वचून मेळटा ते तळार रावतात ताजे वयल्यान ताजो रिकॉर्ड मेळटा. म्हणजे 1 लाख जर धोंड आसा किंवा 50,000 धोंड आसा तांचे बरोबर भावीक कितले आसतले तांचो अरेंजमेंट कसो जातलो हाजेर मातशें सरकारान हाजे फुडें लक्ष घालचें. आनी ही परत अशी खंयच्याच हातून म्हणजे आमी पळयलां आसतलें की पेडणेची पुनव जावं फातर्पेची जात्रा किंवा गोंयचे सायबाचे फेस्त अशे खुबशे आसात जे आमचे भाविकांची श्रद्धा थंय लागिल्ली आसा आनी हजारांनी आनी लाखांनी भावीक थंय वता. तांचो वेवस्थीत अरेंजमेंट सरकारा कडेन जावचो हाजी खबरदारी सरकारान हाजे फुडें घेवची. नमस्कार, हांव राजेश सावळ, एक्स चेअरपर्सन सांखळे म्युनिसिपल कावन्सील. आमी पळयल्या आजची घटना लयराई जात्रेची. खूब वायट दिसता. आमचे काही भाव आमच्यो काही भयणी त्या जात्रेन गर्देन भायर पडल्यो. काही आमचे भाव इंजर्ड जाले. वेवस्थाचो प्रसंग जर पळयत जाल्यार ही घटना फर्स्ट टायम घडूंक ना. अशे ही त्रास गोंयकारांक पोरूय जाल्ले. हेच जात्रेन पोरू 2 एक्सपायर जाल्ले, एक बायल आनी एक दादलो. ही विशय खबर आसतना सरकाराक 1 वर्स जालें परत ही घटना आतां मोठ्या प्रमाणान जाली. म्हणजे हेजो डायरेक्ट दोश आमी गव्हर्मेंटाक दिता, थंयच्या अधिकारींक दिता. ते डेप्युटी कलेक्टर आसतले, मामलेदार आसतले किंवा गव्हर्मेंट लेवलाचेर आसतले. पोरू जेन्ना 2 एक्सपायरी जाल्यो आनी आमकां खबर आसा थंय लाखांनी लोक येतात,
भावीक येतात आनी तेजी जर प्रॉपर चॅनल सिस्टम जर केल्लेली जाल्यार आयज हे आमचे भाव आमच्या बरोबर आसतले असले. गव्हर्मेंटाक सिरियस ना ज्यो गोष्टी खरेंच लोकांचे भावनीक गजाली आसा थंय गव्हर्मेंट सिरियस दिसना. जो प्रॉपर चॅनल अरेंजमेंट जावंक जाय आसलो तोय आमकां सारको दिसूंक ना. अशा गर्देन ज्या जाग्यार 10,000 20,000 लोक आसा आनी दोरी बांदून ती कशी कंट्रोल जातली इतली सादी गजाल त्या अधिकारींक कळना जाल्यार दोश कोणाक दिवपाचो. हांकां भाड्याचे टट्टू कशे हाडून बसयल्यात तांकां दोश दिवपाचो काय काम जे गव्हर्मेंट आसा चलता तांकां दोश दिवपाचो. म्हाका दिसता प्रॉपर चॅनल अरेंजमेंट जावंक ना हेजो स्ट्रेट आरोप आमचो ह्या सरकाराचेर आसा. आनी हेज्या फुडें ही घटना घडची न्हू किंवा आमच्या कोणाक लोकल भावा भयणीक हे त्रास जावचो न्हू हेजी अरेंजमेंट सरकारान प्रॉपर रितीन आतांच्यानूच तयारी लागची की फुडें आनी हे अशी घटना खंयच्याच प्रोग्रामांक खंयच्याच फंक्शनाक जावची ना. देव बरें करूं.